येऊन आमकां सांगो ना तेन्ना आमी आतां कितें करचें कशें पोट भरचें आमचें तें तुमी सांगचें आनी तेंच्यांनी सांगचें एकटी सरपंच आमच्या वांगडा आनी दादान तेंच्या वांगडा तुमी सबट दिता सगळ्याक आज शाबोर सरपंच आयला हांगा अख्ख्या गांवान एकटा कित्याक कोणाक हातलांक आनी बोटलांक दिलें ना 25 वर्सां तेंच्यांनी सरपंच केले यांच्या हातात गोडे सारखे सरपंच करून 2 वर्साचे आणि 4 वर्साचे असे करून यांच्यानी आमची वाट लावून दवरली सरपंच आमकां सरपंच नाका आणि कोणूच नाका अशें जावन आमच्या पडला आता तुम्ही आमकां फाल्यां काय तुम्ही विकून खातले आमकां दोंगर तुम्ही विकून खाल्लो आमचो आतां इतक्या लोकांचो इतक्या वर्सांचो आमचो दोंगर विकून खाल्लो आणि आता तुम्ही आमकां बी विकून खातले सरपंच झाले तर चढ विकून खातले त्यांची घरां घर चल्ले आणि वर्सां त्यांची फीज जाली आणि वयल्यांच्या हेंका बाबी कोण अशें ऑलिंपिकार आहा न्हू तांकां हांगा तुमचे पयशे बंद जातले आनी कितें बंद जातले जाय बंद जाल्यार सदा तुमच्या दिवना आमचे पयशे काडटा आनी आमकां दिता आनी आमचे पयशे सगळ्याक उदक पेटोवन दवरला तुमी सवाय कांय दवरूं ना आमचे पयशे सरपंच हे शाबोरान चलयल्ले म्हणून ह्या आता कोणाकडे सरपंचाकडे सरपंचाचं आमदार सरपंच ही पंचायत सर्वांना वयतली आसली आणि नाल्यार बिचरापूर वयतली आसली ही सरपंच गांवान उरोंक जायी म्हणून ह्या बायकिसनांक सरपंच ह्या शाबोरान दवरला म्हाका खबर आहा गांवान उरोंक जायी म्हणून आणि हे हांगासर अशें हे सरपंच जाल्यार नाटकां करूंक लागले आमच्या देवाला का पयस वयचें पडटलें एक सायनीक लागून बिचरापूर वयचें पडटलें सर्वांना वयचें पडटलें अशें म्हणून गांवान सरपंचाच्या 25 वर्सां सरपंच करून त्यांनी हांगा गांवान दवरली हे पंच आनी हे नाचोंक लागले आतां हे पळय हे नाचोंक लागले आनी आमचे कांयच तेणी दवरना तेन्ना आमकां हे सरपंचूय नाका आनी आमकां हे सरकारूय नाका अशें सायबिणीचे वाटकुळ्या करून दवरला तेंच्यांनी आनी वचेर तरी पोटा भरतलीच पडटा परत आमच्या ह्या झिलीन मारतले अशे पद्दतीन हो प्रोजेक्ट जातलो आनी आमी करचेले कितें आमी फुडल्या भुरग्यांचें चिंतता आमी आतां आमचें चिंतिना आमचें आतां व्हडलें कांय ना आमी वरतली वयतली अशे पद्दतीन जावन पडटलें तेन्ना आमकां हे सरपंच असो नाका ह्याच्या फुडें आमच्या भितर तुमी मजा मारता आमच्या भितर तुमी मजा मारता आमकां हांगा कशें जाय इतको देवान तुमकां पयली दिली तुमच्या ल्हाना वाड्याक सुद्दां हे भोगचें पडटलें हांवें तुमी पळय केला न्हू ते तुमच्या ल्हाना वाड्याक सुद्दां हे भोगचें पडटलें कमी सोदचे ना तुमी सांगले आमी घेतले खाल्ले मजा मारली मजा तुमची जावचे ना मजा जातली तुमचे पळय फुडले हे तुमच्या भुरग्या बळाक तुमी करून दवरला आमकां करून कांय दवरूं ना तुमी नाका रे बाबा म्हाका उदक येता बरो पाट टेन्शन रानान आमचो राखण्याचो देव आहा सगळे आमच्या शिव्या झाडांनी देंवचार आहा खंय गेले ते तांकां खंय गेले तांकां थांबयले आहा ते तुमच्या काट्यार बसतले आनी ते येतले आनी आतां तत्वाची ही बसलेली आमची आपली सायबी जाल्यार आमकां कितें ते आमचे मेळोवन दितले आनीक आमी कांय मागना इतकेंच आमकां मेळोवन जाय ल्हान रयलो पाकड रयलो सगळें खाल्लें आमी करून त्या जाग्यार आनी तुमी आतां सत्यानाश करून दवरला गेला तुमी आमचो करूं ना तुमचो केला सत्यानाश आमचो तुमी कांयच करचे ना त्यांच्याच आहा दयेच्या मायेच्या उल्याच्या शब्दाचेच आसात नीती गोवे रावतले हांगा नीती गोवे रावतले आनी जर आपल्या लोकांक सांबाळचे आनी कांय उरना देव बरें करूं तुमकां इतकेच मागणे आले इतकेच हे सरपंच आमकां दवरीचे ना आमचे खाल्ले सगळे आनी सरपंच आमकां शें राखून दवरले एक गांवांतलो गणपत आमच्या हांगा तिन्या गणपत आमच्या हांगा तो एक सरपंच आहा तो दादानाच्या बळ चड आनी त्याच्या घाले बळ
आम्ही दिला आता गोळा आता इतकेच आणि इतके किती बसले त्याच्याकडे आणि किती आता बागाकडे एकट्याकडे 10 जण होता त्याच्या टिंगेलो मारतावं पंचायती 10 जण होता त्याच्या टिंगले मारतावं आता सागर येता हा शेर भरला का की सांगला जाय तिच्यावर अंग्याच्या जाय जाय का हा जाय तिच्या यावर आता जसे काळजातल्यान म्हणून दाखयले आणि काळजातल्यान तिने सांगले की बाबा हो गांव कितें आमी कशे कश्ट काडल्या आमी कशे ह्या जमनीचेर कोचयला आनी ह्या कोचोवन कशे आमी जगल्या म्हणल्यार हे गोंयकारपण आनी गोंय कशें चलपाचें आसा पळय हे आमचे गांवचे लोक सांगता गांवच्या लोकांक खबर आसा ह्या जाणट्यांक खबर आसा आनी तेच तेंच्यान सांगलें कशे राखणदार आमचे जमनी राखता कशी देवी स्वयंभू देवी आमचे ह्यो जमनी राखता आनी कशें आमकां सहबल दिता हांगा खुबशे तोमणे खुबशे पॉयंट आवट करीत आसतले पण तेणें सांगलें त्या भशेन ते आमकां करूना तुमी ते तुमच्या फुडल्या पिळगेक केला ते तुमकां केला तुम्ही जे पाप केल्लें आसा दिवची पडटली आनी हे सारकें ते प्रत्येकदा तुम्ही अशें करता ते देव पळयता हे राखणे पळयता जे आयज हे दोंगर जे आसा ते राखता तेंच्या भुंयचेर तुमी हात घातलेलो आसा आनी गोंय आमचो हो गांवूच न्हू संपूर्ण गोंय हे देवांची भूंय आसा आनी ही भूंय आमी राखपाक जाय जाल्यार आमी फुडाकार घेवपाक जाय जशें आईन सांगलें तुमकां समज दिसता चूक मागची आनी हांगा येवचें भायर सरचें हे गांव राखपाक आपलो जो स्वताचो गांव आसा गोंय राखपाक भायर सरचें आनी जे तरेन तिणें सांगलें काळजान हात घालून सांगलें काळजान जे राग आनी जे पोट तिडकीन तिणें सांगलें तितून आयज हांव तरी म्हाका तरी दिसता की गोंयचे कितलेशे लोक उलयतले की बाबा आयज आमच्यो जाणट्यो उलयता आयज आमच्या तरणाट्यांनी फुडें सरपाक जाय यूथ जनरेशन उलो मारता यंग जनरेशना कडेन आमी आयज भायर सरोंक जाय हो सरकार जो करता ह्या सरकारान जे ठरयल्लें आसा की गोंय काबार करतले आयज आमी एकटे जावले आयज जाणटी आयज पब्लीक तिका फुडें कांय ना ती सांगता आपुणूच सांगता की आपूण केन्ना मरून वयतली पण आपणा फुडले भुरग्यांक ह्या भुरग्यांक लागून जाय आयज आम तरणाट्यांनी चिंतूंक जाय आमच्या भुरग्यांचें कितें जातलें हें चिंता आनी भायर सरा हांगा तेंको दिवपाक हे हांव आसा आमी आसा सगळे आसा आमी तेंको दिवया आनी हो जो लोडा आसा जावं आनी कोण येता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता हांकां भायर मागल्या 19 तारखेक वय एप्रील हांव परत एकदां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी 19 तारखेक श्रवण कारापूरच्या लोकांक भायर सरचे ह्या येता ते ग्रामसभेक ह्या प्रोजेक्टाच्या तगेर आवाज करचो उलोवचे कित्याक हे फक्त ह्या गांवा पुरती ना हांगा सगळो आमचो गांव जे आसा सायडीचे बिचोले मतदारसंघ आसा सो हो मया मतदारसंघ आसा बिचोले आसतलो जावं साखळे आसतलो सगळ्यांक इफेक्ट जातली हांगा उदक हांव ह्या सायडीचो मतदारसंघ मुखेलमंत्र्याचो आसा सीएमाचो आसा फाल्यां हांकां समज उदक दिवपाक लागले जाल्यार तुमकां उदक मेळटलें हें चिंता हे तुमी चिंता आपणाचें जर स्वताचें चिंता तुमकां तरी उदक मेळटलें तुमी आयज कारापूरच्या लोकांची पोटां मारतले पण ह्या गांव तुमच्या मतदारसंघांक साखळे मतदारसंघांक उदक मेळटलें इतलें प्रोविजन आसा आयज ऑलरेडी 85 MLD वॉटर शॉर्टफॉल दाखयता सरकार ऑलरेडी हो शॉर्टफॉल पयलूच दाखयल्लो आसा हो डिपार्टमेंटान एलिक्यून आमकां रिप्लाय गावल्लो आसा सो हेच्या फुडें समज आनीक असले प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आनी कितलो शॉर्टफॉल जातलो म्हणल्यार तुमकां उदक समज वर 2 वरां मेळटा 2 वरांय मेळची ना अर्दे वर पासून मेळपा ना सो हे आपले तरी चिंता दुसऱ्यांचे सोडूनच दिया आपले चिंता की आमकां उदक येतलें आनी मुखेलमंत्र्याक विचारा तुमचो आमदार तो तेका विचारा आमकां उदक येतलें काय ना कित्याक हांगा तरी उदक सगळें सोंपतलें हांगाय मेळपा ना उदक कोणाकूच मेळपाचें ना ही परिस्थिती जातली कित्याक थंय सी येता सॉरी हे बीच येता बीच म्हटल्यार कितें बिचाक उदक जाय खंयचे हाडटले उदक थंय स्विमींग पूल्स येतले खंयचे हाडटले उदक थंय 1700 विलाज येतले थंय 300 सुमार हे येतले फ्लॅट्स येतले खंयचे हाडटले उदक खंयच्यान हाडटले सो हे क्वेश्चन करपाची गरज आसा आनी मुखेलमंत्र्याक तुमी क्वेश्चन करा की बाबा हें उदक खंयच्यान येतलें काय म्हणून
गिरीश बाब आमी पळयता गांवांनी राखणदार आसता देवता आसता पण जेन्ना ते असले जे व्हडले प्लॉट्स आसता म्हणजे प्रॉपर्टी आसता पळय 5-5.5 लाखाची जेन्ना विकता पळय तेन्ना हे जे राखणदाराचे जागे आहा पळय ते तेंच्या हितून वयता. आतां आमी पळयला काल तेंचे भितर ताका वचोंक दिनासलेले पूण जेन्ना अशें जाता पळय तेन्ना लोकांक हें दुखता ते ती म्हणटाले ते आमचे राखणदार आहा ते कोण आहा भितर दिसना तुका हे तेंकां हे तरी एक्सेस दिवपाक जाय न्हू. पण कशें आसा खरें म्हटल्यार हेरिटेज प्लेसीस जे आसा जागे जे आसा हेरिटेज जावं आमचे स्पिरिच्युअल जागे जे आसा हे प्रिजर्व करपाची गरज आसा आनी हे खरें म्हटल्यार आसावी. पण कितें जालां हो सरकार जो हिंदुत्वादी सरकार म्हणटा हांव परत एकदां सांगता हिंदुत्वादी आमी हिंदुत्वाचे नारे करता व्हडले व्हडले प्रोग्राम करता खूब कितें कितें जाता ध्वज उबे करता सगळें जाता पण ते जावन बसून आयज आमचे जे राखणदार आमी पळयता की राखणदारांचे जागे देवांचे जागे हे देवांच्या जाग्यार कोण काय पळयना म्हणल्यार कसले हिंदुत्वाच्यो गजाली करता हो प्रश्न पडटा. आयज लोक हांगा बसले पळय हांगा मॅक्सिमम म्हटल्यार 99% हिंदू आसा हिंदू 99% हांगा बसलेले आसा हेका प्रोटेस्टाक तांकां हांगा बसयल्ले आसा कसले हिंदुत्वाच्यो गजाली सांगता आनी कसले तुमी नारे मारता कितें फायदो तांचो जेन्ना तुमी आमच्याच देवांक पळयना आमच्या देवा राखणदारांक तुमी आमी पळयना जे आमकां राखता जे आमकां हें करता ही हिंदुत्व आमची मान्यता आमचो हें आसा स्पिरिच्युअल अंडरस्टँडींग आसा आमी एकामेकाक समजता हेजेर आमी जगलेले आसा हेजेर आमचे फुडले पुर्वज जाल्ले आसा म्हणल्यार तुमी आयज ह्या देवांचे काय पळयना तुमी फक्त आपली पोटां भरता आपणाचे कशें चलतले बिझनस कसो चलतलो कॉर्पोरेट जाल्ले आसा ही कॉर्पोरेट म्हटल्यार कितें कॉर्पोरेट बिझनस जाल्ले आसा लोडा कॉर्पोरेट आनी अंबानी आसतलो अदानी आसतलो हे सगळ्यांक कॉर्पोरेट जिंदाल आसतले हांकां सगळ्यांक कॉर्पोरेट जे आसा पळय तांकां कशें चलोवपाचो हो बीजेपीचो सरकार जाल्लो आसा.